हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आयज असेंब्लीन कुत्र्यांचो मुद्दो रेज जालो आणि हे सगळे कुत्रे हांगा एक जाले आणि म्हाका विचारपाक लागले, शंकर बोळजी आमी कितें रे राजकारण्याचें वायट केलां? आमी जेन्ना केन्ना उपाशी आसता न्हू तेन्ना कोण विचारता? हे राजकारणी आमकां जेवण वाडटा काय विचारतात ते कितें रे? बेश्टे अरे तुमकां जे मुद्द्यांचेर उलोवंक धाडल्यात न्हू त्या मुद्द्यांचेर उलया. आमकां गोंयान कोळसो नाका, ती झाडां मारूं नाका हार्बरची, त्या मुद्द्यांचेर उलया. कितें रे पळय हे सगळे एक जाले आतां कितें रे? ते आतां विचारतात बाबा रे आमचे कितें प्रॉब्लेम काय म्हणून, आमचेर कित्याक चडटात काय म्हणून विचारतात ते. तुमकां आनी काम धंदो नाका विचारता मनशांक. ते म्हणटात आमकांय देवान हक्क दिला ह्या पृथ्वीचेर जगपाक, तुमी जेन्ना आमकां त्रास करतात न्हू तेन्नाच आमी केन्ना केन्ना चावता म्हणटात ते. आनी मनीस ना रे, मनशा इतलो मरे दुश्ट प्राणी ना. मनीस मर्डर करता मरे, मर्डर. ते तरी जिते मारून उडयनात. कितें रे तुमी जर मरे राजकारणी तांकां जेवण घालूंक शकनात, कळ्ळें तुका, तांकां माया दिवंक शकना जाल्यार तुमी मरे थंय बेश्टे मरे नाका जाल्ले मुद्दे रेज करूं नाका. आतां ते टेन्शनान येयले, तो फुडें बसला आनी ताका विचारता पळय आमी कितें चूक केल्या काय म्हणून, आमकां देवान जल्माक घातले आमी येयले म्हणटा ते. अरे तुमी रस्त्याचेर जेन्ना कुत्रो मेल्लो आसता तेन्ना ताका केन्ना उखलून पुल्ला रे? पुल्ला तुमी केन्ना? ह्या शंकर बोळजेन पुल्ला. म्हाजे कडेन उपकरणां आहा गाडयेन, सगळीं उपकरणां आहात. केन्ना तुमी एक्सिडंट करता आनी वयतात त्या कुत्र्यांक थंय उडयतात आनी कोण पळयता तांकां? कितें रे तांकांय लायफ आहा, तांकांय फॅमिली आहा. हां पयलीं तांकां माया दिया आनी मागीर मरे तेंचेर टिका करा. आनी सरकारानूय मातशे स्टेप्स घेवपाक जाय तेंचें पॉप्युलेशन कंट्रोल करपाक. देव बरें करूं.